जाणटे आसा ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं त्यांच्या हस्ते आज चिमणी पेटोवन ह्या ऑफिसाचें उद्घाटन जालें ते आमचे ट्रस्टाचे फाउंडर वन ऑफ द फाउंडर मेंबर्स श्री दीपक ढवळीकर, त्याच बरोबर ट्रस्टी श्री दिलीप ढवळीकर, उपस्थित फोंडा म्युनिसिपल काउन्सिलच्या काउन्सिलर सौ गीताली तळावळीकर, सौ वेदिका वळवयकर, तसेच बाब शिवानंद सावंत म्हणजे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर उपस्थित कवळेच्या सरपंच मनुजा नाईक, बांदोडेचे सरपंच चित्रा फडके, काडपया गांवच्या सरपंच अमृता नाईक, तसेच एक आमच्या ढवळीकर कुटुंबाचे सदस्य राजसी ढवळीकर उपस्थित, बाकी झेडपी प्रिया ताली, तसेच पंचबाबा पुजारी सगळे मोठ्या संख्येन उपस्थित ह्या ट्रस्टाचे खूप उमेद जाता आज हांगा हें ऑफिस ओपन जाता म्हणून. ढवळीकर ट्रस्टाचें काम आतां तुमी आमच्या तोंडांतल्यान कितें कितें चलता तें आयकलें, पूण ताची सुरवात कशी जाली ती थोडक्यात तुमकां सांगता. तर 30 वर्सां फाटीं अशें जालें की अशें लक्षात आलें की भुरगे शिक्षणा पासून वंचीत आसा. थोडे भुरगे शाळेंत वचना, कित्याक तेजे ड्रेस घेवपाक तांचे कडेन टाकना आवय बापाय कडेन. तर थोड्यांक पुस्तकां घेवपाक जायना म्हणून पयली सुरवात जाली आमची ती सामकी बारकेल्या भुरग्यांक शिक्षणा खातीर स्कुलान धाडपाची. अशें करता करता मागीर तशी मुखावयली मोठी भुरगीं तांकां युनिफॉर्म ड्रेस, कित्याक युनिफॉर्म आनी ड्रेस घेवपाक सुद्दां विलेज एरियांनी तांचे कडेन जायनाशिल्लें. आनी अशें करता करता मागीर एज्युकेशनाच्या मोडार जेन्ना काम चालू जालें तेन्ना हेल्थाचोय प्रॉब्लेम. मागीर जेन्ना म्हजे बंधू आमदार जाले तेन्ना सगळे कडेन हेल्थाकूय तांकां सपोर्ट आमचे कडेन येवपाक लागले लोक. तर हेल्थाक काम चालू केलें आनी बाकी हे जे स्पोर्ट्स म्हण मागीर कल्चरल एक्टिविटीज हांकां तर ज्यो संस्था आमचे कडेन येता तांकां आमी हेल्प करताले. आनी हो ट्रस्ट जालो तेन्ना आमी सगळ्या भावंडांनी मेळून म्हणजे आमच्या वडील कैलासवासी माधवराव ढवळीकरान आमकां सांगलें की तुमी शिकले तशेंच तुमचे जे भुरगीं आसा तांचीय प्रगती जावपाक जाय, तांकांय तुमी मुखार व्हरपाक जाय. आनी तेन्ना आमचे फायनान्शियल कंडिशनूय बरें आशिल्लें, म्हणजे खूब सुदारिल्लें 95 बी अशें. पूण तेन्नाच्यान आमी तें कार्य चालू केलें. तर अशें खातीर करता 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 आमचे सगळे हातूंत सगळ्या फिल्डांनी म्हणजे एज्युकेशन, हेल्थ, कल्चरल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स अशें सगळे हातूंत आमचें काम चालू जालें. आतां हांणी सांगलें की आमी आमचे कडेन फक्त मडकय, प्रियोर, फोंडा इंटेचीच भुरगीं येतालीं. पूण जेन्ना हांव सर्विसे खातीर पणजेक गेलो, पणजेक हांव जवळ जवळ म्हाका दिसता 7-8 वर्सां हांवें सर्वीस केली. तर म्हाजे कडेन खंयच्याच तर ह्या की तुमी ट्रस्टा मार्फत नर्सिंगाक धाडटा आमची भुरगीं आसा अशी 2 पेरंट्स आयले म्हजे कडेन ऑफिसाक. कोणा कडल्यान तांणी रेफरन्स घेतलो, एक चोडणेचो आनी दुसरो खंयचो म्हाका याद ना. दोनूय भुरगीं जेन्ना ती कॉलेजींत एडमिशन घेतिल्ली 11वी 12वी जाल्ली ती भुरगीं जेन्ना कॉलेजींत मुखार एडमिशन घेतिल्लें ती भुरगीं म्हजे कडेन आयलीं आनी तांकांय बी आमी नर्सिंगाक धाडली. एक चोडणेचें आनी दुसरें म्हाका याद जायना तांच्यानी दोगांय ती नर्सींग जावन ती बी कामाक लागली. तर आयज हांगा ऑफिस कित्याक आमी चालू करपाचें म्हटलें म्हज्या वडिलांची 100वी उदूक आनी हो सेंट्रल प्लेस कित्याक उदगांवच्यान आनी म्हाजे कडेन उदगांवच्यान म्हणजे धार बांदोडेच्यान
धार बांदोडेच्या आणि करून आता 1 वर्स जालें गांवच्यान एक भुरगे नर्सिंगाक गेला. धार बांदोडेचे भुरगे ऑलरेडी नर्सिंग जावन सर्विसेक लागले. बरें म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं. तर अशें कार्य आमचें चालू जालें. आनी आतां हांगा ऑफिस करपाक अशें म्हणल्यार जे भुरगे गांवच्यान धार बांदोडेच्यान म्हण मोलयच्यान येता तांकां फोंड्या येवन आमच्या महालक्ष्मी थंय त्या ऑफिसान येवचें पडटालें जाल्यार घरा कडेन येवचें पडटालें. त्या वाठारातल्या सगळ्या देवदेवतांक नमस्कार करता आणि हांगा उपस्थित जाल्ले आमच्या कुटुंबाचे सगळे जाण फोंडेचे नगरसेवक, पंचायतीचे सरपंच, जिल्हा पंच, आमंत्रित सगळे फुड्यान बशिल्ले आमचे बरे मागपी पत्रकार आणि सगळे भाव भयणां, आज आमच्या वडिलांच्या 100व्या जन्मशताब्दी माध्यमांतल्यान आज आमकां हो योग आयलो की फोंडा तालुक्याच्या सेंटराक एकट्यांच्या नावाचे समाज सेवे खातीर कार्यालय असते आणि त्यांच्या पुण्याई त्यांच्या स्मरणार्थ आज दीस आमकां असो दीस मेळ्ळो की त्या हांगा तेजें ओपनिंग जालें. आमी राजकारणांतल्यान कितलेशे तर्क वितर्क काडटा, तर्क वितर्क आसतलेच, पूण आमी हें कार्य मन बसून केलां आणि आमी हें कार्य करतना समाज सेवेचें व्रत जें आसा तें आमी करतना आमी एकट्यानूच करूना. आमचे बरोबर ह्या आयिल्ले खुबशे साथीदार आमचे होते, त्यांच्या माध्यमांतल्यान आमी हें केलां. हांव जालें ह्या पयलीं 1998 हें कार्य किंवा 97 चालू जालें आसा. तेन्ना आमी राजकारणांत सुद्दां नाशिल्ले. कोण भी मागपा येताले, कोणाकडच्यान सांगपा येताले, कोणाचे बारीकशे देवूळ आशिल्ले ते सारके करपाक येताले आनी आमी कन्स्ट्रक्शनाक आशिल्ल्या कारणान आमी सहज तें काम आमी करून दिताले. त्यातूंतल्यान एक समाज सेवेचे आवड आमकां निर्माण जाली आनी आवड निर्माण जातकीर खुबशे आमचे मित्र जे आशिल्ले तूं मडकयचे म्हण, पिवळचे म्हण, त्यांनी सुनील बाबाक पयलीं मडकय रावपाचो आग्रह केलो आनी मडकय रावलो आनी तो जिखून आयलो. जिखून येतकीर हें कार्य आमचें चालूच उरलें, मोठ्या प्रमाणात चालू जालें. कारण आमकां चड कार्यकर्ते मेळ्ळे की बाबा प्रत्येक वाड्यात प्रत्येक गांवांत कितें अडचण आसा त्या अडचणीचेर एक करून आमी मात करपाक लागले. खुबशे अडचण आशिल्ली. हांव तुमकां सांगता 1999 जेन्ना निवडून आयले तेन्ना लोकांची घरां सारकी नाशिल्ली. ते गांवठी नळे म्हणटा पळय आनी चुट्टां सगळे छप्पर हे तेंचे आशिल्ले. आमी वचून छप्पर चुट्टां काडून आमी सुचे नळे घालून तेन्ना दिले. पत्रे येवना. प्रत्येकाचे खुबशे जाणांचे कोणाच्यो घुमट्यो आशिल्ल्यो ताची देवळां जालीं. कॅम्प केले 4-5 हजार लोकांक चेक केले. म्हणल्यार तालुक्यांतले सांगता हांव तुमकां. हांव जाल्यार म्हाका सांगता एका हांवें पिळवळांत 900 जाणांचे कॅटरॅक्ट ऑपरेशन हांवें एकट्यान केलां. गाडयो दवरून दोगीच मनीस वयर सरना. काम केलें, कश्ट केलें, काम ग्रासरूट लेवलाक काम केलें आनी तेजे बरोबर सगळ्यांक साथ हांवें एकट्यान करुना. म्हणजे कार्यकर्ते म्हणजे समाजसेवक सगळे आशिल्ले. त्या खातीर आमी इतले पयस पावूंक शकले. आज सगळी कडेन करता
आम्ही बीएडा डीएडा कितल्यो नर्सी केल्यो. आज नर्सी सगळ्यो कामां लागल्या. थंयच आमी कमी पडूं ना. एज्युकेशन, हेल्थ, एग्रीकल्चराक तर जी पडीक शेतां आशिल्लीं ती आमी सगळीं परत रोवपाक तांकां प्रोत्साहन दिलें. कोणाक ट्रॅक्टर दिले, जाय ती मशिनां दिली, सारें दिलें. आम्ही ह्या समाजात कितें तरी हातभार लावपाचो प्रयत्न सगळ्या कार्यकर्त्याच्या मार्फत केला आणि तोय मी ढवळीकर ट्रस्ट अंडर केला. आणि त्या खातीर आज ह्या आपाच्या जन्मशताब्दी निमित्तान आमकां एक लोक मेळ्ळो की बाबा हें कार्य मोठें जालां, मोठें आसा. आणि त्या खातीर हें कार्य ताच्या फोंडा तालुक्यांतलें एक सेंटर हे हांगा ऑफिस चालू आणि